मोगाळ भाव भयणीनो, ऑगस्टाची 15 तारीख आमकां भोव मोगाची. भारताक स्वतंत्र मेळो न्हू. 70 वर्सां संपोवन 74 वर्सा पांय आसतना आनी तशेंच मोरये मायेचें स्वर्गवरणाचें फेस्त आमी करतना देवाची विशेष आशिर्वादां आमच्या कुटुंबांचेर, प्रत्येक जावन कर्नाटकांतल्या सर कुटुंबांचेर आनी सगळ्या भारतांतल्या कुटुंबांचेर आनी सगळ्या संवसाराच्या कुटुंबांचेर पडोवन दीत आनी आमकां देव राखून व्हरोन दी. ह्या आकांताच्या वेळार कोरोना व्हायरस हाच्या निमती कोस्टोवच्या कुटुंबांक प्रत्येक तरान तो ताच्या दयाळ दिश्टीन पळोवन दी म्हणून आमी मागया. ह्या 26 वरांच्या मागण्यांत आमी वांटो घेता आसतना आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबा पासत मागतना हेरां पासोतय मागोवंक हो एक बरो अवकाश. ह्या दिशेन देवाचें उतर किर्तनांतलें आमी आयकुया. 127 किर्तन ही उतरां आमी आतां आयकुची. जर सरस्पर घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ. जर सरस्पर शहर राखिना पारेकाराचो पहारो व्यर्थ. सकाळीं फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेचात, घाम पिळून दिसपटो ग्रास जोडच्यात तरी सगळें व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सरस्पर न्हिदेंत तें दिता. भुरगीं सरस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. जशें जुजाऱ्याच्या हातांत बाण तशें तरणाटपणाचें पूत. ज्या मनशान तसल्यांक आपल्या पोत्यांत भरल्यात तो बागी. शहराच्या दरवटेचेर आपल्या दुस्माना कडेन वाद करतना तो लजेक पडचो ना. देवान आमचें घर बांदी जायी आनी देवान आमचें कुटुंब बरी जायी. ताच्या बेसांवांनी भुरगीं बाळां दिवन आनी अशें राखल्लें घर देवाच्या आशिर्वादांनी भरिल्लें खंडीत समृद्धीचें घर आनी संतोशाचें घराणें माया मोगाचें कुटुंब जावंक पावता. आमी एक गितांत म्हणटा, होम स्वीट होम, wherever I stay and wherever I roam, I'll never forget my home, sweet home. I'll never forget my home. ह्या दिसांनी ह्या गितांतले शब्द भोव जोगते आनी सालते म्हण आमकां भोगले. कोरोना व्हायरसा निमती आकांत आमकां आयिल्ल्या वेळार घर आसलीं आपल्या घराक फाटीं येवंक परतलीं. घर नासलीं बस स्टँडांनी, रेल्वे स्टेशनांनी आनी मार्गादेगांनी रावतल्यांनी खंय वेचें. खंय पयस हजारो मैलां पयस आसल्या मनशांनी आपल्या घराची वाट धरली. घराची सुरक्षिता आपणा मेळत म्हणल्या आशेन पिडेक वखद मेळटा म्हणल्यार न्ही, या खावंक जेवंक दाराबस्त आसात म्हणल्यार न्ही, फकत आपल्या कुटुंबादाराचो मोग आशेवन ती लांब पयण कर गेली. थोडीं वाटेर तंग जावन मरण पावलीं. तरी पूण आमकां एक आशा आसा, आमच्या कुटुंबा सांगाता मेळोवन आमी मरचें जाल्यार थंय कुटुंबा सांगाताच अशें म्हणून मनशांनी आपल्या घराचो उडास काडलो. विंगड विंगड आसलीं मनशां सांगाता आयलीं. काम नासतना घरा भितर एकामेकाची साकरी करूंक लागलीं. आमकां येदोळ पर्यंत कामा निमती धांवूंक, सकाळीं उठून धांवचें, सांजेर परतून धांवचें हें सदांचें जाल्ल्या ह्या काळार प्रत्येक जावन ह्या पिडे निमती इल्लोसो वेळ सुशेग घेवन कुटुंबाच्या विशयान चड चिंतूंक, भुरग्या बाळाच्या बऱ्यापणा विशयान चिंतूंक, दादल्या स्त्रियेच्या बऱ्यापणा विशयान चिंतूंक एक अवकाश जालो. निमाण्या ब्रेस्तारा सिसांचे पाय सोम्यान दिल्लें तें गडीत साबार कुटुंबांनी तें पाळलें. दादल्यान आपल्या स्त्रियेचो आनी भुरग्यांचो सेवा करून तांचे पांय धुले. स्त्रियेन आपल्या दादल्याची आनी भुरग्यांची सेवा करून तांचे पांय धुले. भुरग्यांनी आपल्या आवय बापाय सेवा करून तांचे पांय धुले आनी आपूण सेवेंत आपलें जिवीत सारता म्हज्या कुटुंबांत म्हणली एक भासवणी करून जें सोम्यान निमाण्या जेवणार केलें तें आपल्या घरांतय करून खालतेपणाचो शेगूण उखलून दवरलो. आनी अशें एकामेका बोगसाणें मागून कुटुंबां राजी जाल्लीं दाराळ आसात. मोगाच्या भावानो भयणीनो, फाटल्या वर्सांनी प्रत्येक जावन ह्या थोड्या वर्सांनी आमच्या कुटुंबांनी
फुटाफूट आनी प्रत्येक जावन वेगळा आसात. कुटुंबांनी दादल्या स्त्रियेन विंगड वेचें, डायवोर्स घेवचो, वेगळा आसार घेवचें, हें चड जावन गेल्लें. दादलो एक कडेन, स्त्री एक कडेन, भुरगीं आनी एक कडेन, कामा निमती या दुसऱ्या कारणां निमती, आनी अशें जाल्ल्यान कुटुंबां बेसांव जावचें आमी पळयलें. कोरोना व्हायरस मारेकार पिडा तरी थोड्या संख्येन आमचे थंय बरेंपण हाडूंक शकला. देवाच्या दिश्टीन प्रत्येक जावन बोवाळताच्या दोळ्यान आमी पळोवंक जाल्यार सोम्यान आमचें घर बांदूंक सुरू केलां. जर सोमी आमचें घर बांदिना तें आमी वावुरचें व्यर्थ म्हणून जशें किर्तनान आयकलें की ह्या कश्टांच्या काळारी सोमी आमचें घर बांदता, घराणें बांदता आनी आमच्या सांगाता रावता म्हणून आमकां ताणें दाखोवन दिलां. आमकां एकामेकाच्या सांगाताची गरज आसा. आमी एकले एकसुरे जिवंक शकना. आनी देखून भुरग्यांचें देणें कुशीचें फळ कितलें गरजेचें तें बाण सोडतल्या त्या मनशाच्या हातांत आसल्या बाणा बरी. शिकारेक वेच्या मनशाच्या हातांत बाण आसल्यार शिकारी धरूंक जाता. ह्या दुस्माना विरोधू हे तीर सोडून आपलें रक्षण करूंक जाता. तशें म्हणटा पवित्र बरयणार. भुरग्यांक सांगाता दवरचें कितलें गरजेचें. फाटल्या दिसांनी, फाटल्या वर्सांनी आधुनीक उपकरणां निमती भुरगीं आवय बापाय कडेन उलयनात, आवय बापाय भुरग्यां कडेन उलयनात. SMS वा WhatsApp मेसेज मारिफात मात्र एकामेकाक संवाद करच्या ह्या दिसांनी परत एकामेकाचें मुखामळ पळोवन, तोंडाक पळोवन, सांगाता बसून मोगाची ऊब बगून जियोवचें भाग आमकां लाभला. तर आज आमच्या कुटुंबांनी परत आमी आमच्या कुटुंबाचें मोल कितें म्हणल्यार समजून घेवया. खंयी वचूंक जागो ना जाल्यार फाटीं आमच्या कुटुंबाक येवंक आमकां घर उक्तें आसा, दार उक्तें आसा म्हणलें समजून घेवन आमचें कुटुंब बरें करूंक पेसाडया. मात्र न्ही हेरांचींय कुटुंबां बरीं करच्याक आमी वावुरया. सोमीन आमच्या कुटुंबांतय आनी हेरांच्या कुटुंबांतय जायपुरतें आशिर्वाद घालच्या खातीर आतां आमी मागणें करया. आमी जाणाव जें कुटुंब मागता तें सांगाता रावता. जें कुटुंब सांगाता जेवता तेंय सांगाता रावता. जें कुटुंब सांगाता मागता, सांगाता जेवता, सांगाता वावुरता तें कुटुंब सांगाता रावता. आनी प्रत्येक जावन खंयच्या कुटुंबान देवाच्या उतराचो आवाज प्रतिध्वनीत जाता. भुरग्यांच्या काळजांत देवाच्या उतराचो आवाज गाजता. तस जाल्यार कुटुंब खंडीत सांगाता रावता. देखून आमच्या घरांनी देवाच्या उतराचो आवाज गाजोवन दी. मागण्याचो स्पिरीत वाडोवन दी. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणान केल्लें हर एक मागणें आमकां सांगाता दवरतलें. आमची कुटुंबां फळादी करतलें. तर आतां आमी मागया प्रत्येक जावन सगळ्या पवित्र सभे पासत हें व्हडलें कुटुंब ह्या कुटुंबाचें आमी सांदे. बाबसाहेबाक, बिस्पांक, याजकांक, दियाकोनांक, सर धार्मिकांक, लायक बावडत्यांक, कुटुंबादारांक, भुरग्यांक, व्हडांक सगळ्यांक सोमी सांगाता हाडून दी. तांचेर बेसांव दिवन दी. सोम्याचो वांजल परगट करच्या कामांत आमकां गटाय दिवन दिवन मागया. तुमचे जबाब आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. मागया आमी तशेंच सर राजकारभाऱ्यां पासत. राजकारभारी आडळतें चलोवचें. ह्या दिसांनी धाराळ चिंतना आटोवन लोकांक कशें रक्षण करचें म्हणून राखून आसात. विंगड विंगड रितींनी मनशाच्या रक्षणा खातीर योजना घालते आसात. बुकेन आशिल्ल्यांक जायपुरतें मेळाशें करच्याक योजना घालते आसात. कामेल्यांक, थळांतरकारांक आनी प्रत्येक जावन कांय नातल्या आस्पदनातल्या कुटुंबांक जायपुरतें मेळच्या खातीर धाराळ योजना घाल्लीं आसात. असल्या सरकाराचेर, राजकारभाऱ्यांचेर देवाचें आशिर्वाद पडोन म्हूण मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. मागया आमी प्रत्येक जावन हर एका कुटुंबा पासत. आमच्या कर्नाटकांतल्या, भारतांतल्या आनी सगळ्या संवसारांत आसच्या कुटुंबा पासत. दादलो, स्त्री, भुरगीं आनी तशेंच इतर कुटुंबाची संबंदिकां आनी वडिलां सांगाता आसतना माया मोग वाडोवन दी. बोगसाणें थंयसर रास करून दी आनी समाधान धाराळ मापान देंवोन येवं दिवन मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. मागया आमी आमची कुटुंबां नाजरेताच्या जेजू मरी जुजेच्या कुटुंबां बरीं भाग्यवंत जावं दी. दिसपडटें जेजू
प्रायतेगीत गुणाशे गुणांनी वाडलो, मनशांक आनी देवाक मानवून सोलोन वाडलो. तशेंच आमच्या कुटुंबांनी भुरगीं सोम्या बरीच शे गुणांनी वाडोवन दीत, विधेयपणान वाडोवन दीत. तशेंच वडिलां प्रत्येक जावन दादलो स्त्री आवय बापूय एकामेकाच्या मायपासान वाडोवन दीत आनी भुरग्यांक भद्रती दिवं दितून मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. एक घडीभर मौन रावया. इतर खंयच्यो गरजो आसात त्यो आतां आमी सोम्याक सांगया. मोगाळा जेजू, तुवें तुज्या आवय बापायक मान बागयलोय, सर्गी बापाची खुशी केली, संवसारांत तुजी जतन करच्याक देवान दिल्ल्या बापायक सांजुजेक मान बागयलोय, विधेय जालोय. तशेंच तुज्या आवयक मरयेक कालतेपण तुवें दाखयलें. तशेंच आमी तुजें बरीच दिसपडटें वाडोवंक आमकां फावो कर. आनी आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत शांती रास करून दी, पिडा शिडा पयस वचून दी, कोरोना पिडेतावन आमकां संरक्षण दी. आमच्या भारताचेर बेसांव घाल. आमच्या राजकारण्यांनी तांचो स्वार्थ सोडून आपल्याच धर्म उखलून धरच्या बदलाक सक्टां पासत तांणी वावरूंक, आपल्याच कुटुंबा पासत चिंतच्या बदलाक सक्टां पासत चिंतूंक तांकांय उदार मोन दी. आनी सर राजकारबारी आनी सर लोकांचे मुखेली तुज्या कुशे प्रमाणे चलोवन दीत. आमी समेस्तां तुज्या कुशे प्रमाणे बापाच्या कुशे प्रमाणे चलोवंक आमकां तुज्या बेसांवांनी बर. हे आमी मागता जेजू तुजे नांवी, तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. क्रिस्त तें मोगाळ भावां भयणीनो, तो एक रोमे सोजेर एका हिवाळे राती शहरांत भितर रिकतना अर्दो विनगो आसोनो हिवान आंगकुडच्या एका भिकाऱ्यान ताचे लागीं भीक विचारली. भिकारी बुकेन तशें हिवान कंगाल जाल्लो. सोजेरा लागीं पयशे नासले. ताणें आपलो दोगलो 2 कुडके करून एक भिकाऱ्याक पांगरायलो. ते राती पिंजल्लो दोगलो न्हेसलो जेजू क्रिस्त ताका दिश्टीक पडोन म्हणालो, हांव उक्तो आसलो, तुवें म्हाका न्हेसोंक दिलें. हो सोजेर जावन आसा फ्रांसाच्या टोर्साचो सान मार्टीन. म्हज्या अदीक ल्हान भावां भयणींक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. सुमयाचीं हीं उतरां भगवंताच्या जिनयेंत खरी जालीं. दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक पावता तो मनीस सुभागी म्हणलें किर्तनकाराचीं उतरां सत जालीं. आदिंतावनस तान, भूक आनी हेर मुळाव्यो गरजो मनशा कुळाक दसून आसात. करोडांनी लोक मुळाव्यो गरजो नासतना जियोन आसा तरी आमी दोळे आसोनी कुर्डे जाल्या. कान आसोनी आमी दुबळ्या धाकट्यांच्या रुदानाक केप्पे जाल्या. जांचे लागीं आसा ते नातल्ल्या संगी वांटून घेवं म्हणल्याच्या सुमयाच्या शिकोवणेक आस आमी कान दिना. आमच्या ह्या मनोभावाक उद्देशून इजाया प्रवादेन सांगिल्लीं उतरां अनितींच्यो सांकळी मोडा, जुवांचे बांद सुडया, दग्ध सोंसतल्यांक सुडका दिया, बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिया, घरदार नातल्ल्यांक बिडार दिया आनी विनग्यांक पांगरोंक दिया. इस्रायल परजा इजिप्ताच्या गुलामपणांत कश्टतना तांचें दळदेरपण पळोवन सर्वेस्पर देव मैजेक अशें म्हणालो, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदेरपण पळयलां. तांणी मारिल्ली बोप हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा.
हांचे संगी आपल्या लोकांक इजिप्ताच्या कश्टांतावन सुटका दिवच्याक सर्वेस्परान मैजेक नेमलो. तिस इस्रायल परजा बाबिलोनाच्या बंदड्यांत अनाथ दुर्बळी आनी निराश्रीत जावन कश्टातना देव म्हणालो, दुर्बळी आनी गरजेवंतां उदकाक तान येतात. हांव सर्वेस्पर तांच्या बोबेक कान दितलो, तांकां केदींच सांडिचो ना. जेजूनी दुबळ्या धाकट्यांचो मोग केलो. देवाचो पूत जेजू दुबळो जावन जल्मलो. दुबळो जावन तो जियेलो. तशेंच जेजून दुबळ्या धाकट्यांची, अनाथ्यांची, पिडेस्तांची, कश्टतल्यांची सेवा केली. समाजांत कांयच स्थान मान नातल्ल्यांक आपले सीस जावन ताणें विंचले. दुबळ्या विधवेची कानीक ताणें वाखणली. आपूण दुर्बळीं जावन आसात तीं कितलीं बागी तांचें जावन आसा सर्गींचें राज म्हणून ताणें परगटलें. दुर्बळ्यांक आमी कितें केलां ताचेर होंदवोन आमची निमाणी झडती जातली म्हणून ताणें स्पश्ट केलें. वय देवाचो पूत तो तरी आमकां ग्रेस्त करच्याक तो दुर्बळ जालो. म्हज्या अदीक ल्हान भावां भयणी मदल्या एकल्याक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. सुरवेल्या पवित्र सभेन जेजूचीं उतरां कार्यागत कर्ण गत आदार नातलेलीं विधवे आनी अनाथांची विशेष रितीन जतन घेतली. ग्रेस्त दुबळो म्हणलो भेदभाव नासता सर्व वस्तू गरजे प्रमाणे ती वांटून घेतालीं. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणूच नातलो. सर्व एका कुटुंबाचे सांदे म्हणले बरी भावां भयणी बरी ती जियेतालीं. मोगाळ भावां भयणीनो, पवित्र सभाई कश्टतल्यांचो मोग करता. कोरोना पिडेन कश्टांच्या लोकांक मजत करूंक पापा फ्रांसीस उलो दिता. वेगवेगळ्या रितींनी कश्टांच्या आमच्या संवसाराक ही पिडा आमच्या मनशापणाची परिक्षा म्हणले बरी आयल्या. पिडेचो वसो उनो जावं बदलाक बरवशाचो वसो सोडो भियेनाकात. देव आमचे संगी आसा. हो वेळ सगळो संवसार एक जावन सांगता येवचो. ह्या पिडेन कश्टांच्यांक मजत करूंक वातिकानांतच एक निधी स्थापीत करून $7.5 लाख देणगी आपल्या तर्फेन दिवन पापसाहेबाने बरी सुरवात केल्या. हर एका संदर्भार कश्टतल्या पासो तो मागोंक तो विसरना. आपली मजत दिवंक तो फाटीं सरना. कोरोना पिडा आज सगळ्या मनशा कुळाकच एक सवाल. सगळो संवसार कश्टान आसा. एकामेकाक कुमोग करण आदार दिवचें आमचें हर एकल्याचें कर्तव्य जावन आसा. आमच्याय देशाच्या तर्फेन वेगवेगळ्या फिरगजांनी आनी संघ संस्थांनी ह्या पिडे नेमती आर्थीक रितीर कश्टांच्या लोकांक लगभग $500 लाख वरवीं आनी वस्तू दान दिल्यात. वर्सभर ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आपल्याच वाड्यांतच्या कश्टतल्यांक गरजेवंतांक आदार दितात. आपल्या तांके भितरले कुमोक दिवन तांकां मजत जातात. आमचो भावार्थ भावां भयणीनो,
फकत उतरांनी उसारल्यार पावना, बगार तो करण्यानी आमी जियोवची आज गरज आसा. सान जाकोब म्हणटा, आपणाक भावार्थ आसा म्हणटलो, बऱ्यो करण्यो आदारिना तर कितें फायदो. भावार्थ्या सवें बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय भावार्थी जिवनातलो. दुबळीं जावन आसात आमचींच भाव आनी भयणी, हांचे थंय देवाक आमी पळयचे. दुबळी एक समस्या न्ही, ती जावन आसा सुवार्थेचो सार. आमच्या जिणयेंत तांकां स्विकार करण, जर तर कुमो केली हो एक व्हरतो अवकाश आमकां, म्हणटा पापा फ्रांसीस. जो कोण दुबळ्या तें क्रिस्त तें मोगा. जलत्या बल्या मुखार मैजेक भेटलेलो सरीस्पर्धी अशें म्हणालो, म्हज्या परजेचें दूख हांवें पळयलें, तांची बाब हांवें आयकली. तांकां सुटका दिवचे खातीर हांव सर्गींत हांव देवून आयलां. तेच पळोवच्या, उलोवच्या, आयकोवच्या, जाप दिवच्या, मोग करच्या, बक्षणे दिवच्या देवाक आमी आराधना करया. अशें म्हणटा सरेस्पर देव, हांव जिवंत देव, हर एकलो म्हजे उजेर दिंबी आनी सरपडटलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वाखणटलो. तर आमी सगळी देवाक आराधना करया. आमची दिमी मोडून आमी त्या सरेस्पर देवाक महिमा वाखणया. या प्रत्येक जावन आयच्या दिसा ह्या भारत देशा खातीर आनी सगळ्या संवसारा खातीर आमी विनवणी करता आसतना आमचे सगळे राष्ट्र जेजूच्या पांया तळा भेटून दिवया. सगळे आमच्या कर्नाटक राज्य आनी हर एक मग्न समती, हर एक फिरगेचे, हर एक याजक, धार्मीक सगळ्या बिस्पांक आनी सर्व आमच्या पवित्र सभेक जेजू मुखार दवरून ताका आमी आराधना करया, ताची आमी महिमा गावया. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा. महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. आमचो देव सगळ्या संवसारांत रास करता. ताची खुशी कितें म्हणून लोकांक जाण जावच्या खातीर आमच्या संगतात उलोवंक आशेता. तर आमचो समकार आसलो देव आमकां आशिर्वाद दिवच्या खातीर, आमचे कश्ट हाळू करच्या खातीर आनी संवसारांत आयिल्ली मारेकार पिडा आमचे धन काडचे खातीर हर एक संगती ताच्या मुखार आमी दवरून ताका आराधना करया. कित्याक जेजू जावन आसा संवसाराचो उजवाड आनी काळोख धांवडावचो अधिकार ताका एकल्याक मात्र दिला बापान. तो अधिकार आमी मतीन हाडून त्या देवा ह्या सगळ्या संवसाराच्यो काळोख धांवडावंक आनी सगळे व्हायरस हे सगळे आमच्या देशांत जावन सगळ्या राष्ट्रांत जावन धांवडोवच्या खातीर विशेष तरान आमी तकली बागान सरपडोवन जेजूक आमी आराधना करया. ह्या घडये आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू. महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. तांबडो दर्यो दोन वंटे कर्ण
इस्रायल परजेक तांतल्यान उतरयलो देव तूं मान्ना दिवन तांचें पोशण केल्लो आनी खडपा ताण उदक दिवन तांचे ताण बगयलो देव तूं जेरिकोचे पागोर कोसलायल्लो देव तूं वाऱ्यार उसांबळ दर्यांत तुज्या एका समुद्रान शांत केल्लो देव तूं सलमाव रायाक अगणीत जाणवाय दिल्लो देव तूं लाजाराक कोणाक हाडून भायर हाडिल्लो देव तूं मेल्ल्यांक केप्यांक मोण्यांक जिवीत दिल्लो देव तूं आनी आमचे मुखार आसा आज प्रत्येक जावन ह्या संवसाराचे कश्ट पिडा शिडा अणवरां जायतीं लोकां थंय अडचण आसात लेकाक कश्टण आसात आमची पवित्र सभा आज कश्टण आसा ह्या सगळ्या सुडके खातीर पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागया पवित्र आत्म्याक आमी आराधन करया पवित्र आत्म्याची सकत सगळ्या पवित्र सभेचेर सगळ्या राष्ट्रांचेर देवण येवच्या खातीर ह्या आराधना वेळार विशेष तरेन आमी मागया आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका पराक्लिता आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका पराक्लिता महिमा तुका सस्ना सस्ना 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 हालेलुया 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 सगळे आमी एक गरी बोरू आमचे दोन्ही हात उबारून त्या सम्याक आमी महिमा दिवया आमच्या सवुल्यांनी ताची आमी स्तुती करया अर्घां तुका सम्या जेसू अर्घां तुका सम्या जेसू ओगळाप तुका सम्या जेसू ओगळाप तुका सम्या जेसू आराधन तुका सम्या जेसू आराधन तुका सम्या जेसू अर्चितां तुका सम्या जेसू अर्चितां तुका सम्या जेसू वर्णितां तुका सम्या जेसू वर्णितां तुका सम्या जेसू वैभव तुका सम्या जेसू वैभव तुका सम्या जेसू हालेलुया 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 सर्व देवा थंय मोगाचनो आमकां देवान राखला आनी सांबाळला इतलो संवसार कश्टांत आसा कितलो की लोक निराशपणांत आसा कितलो की लोक पिडेशिडेंत आसा कितलो की लोक सुलवणेंत कितलो की लोकांचेर कश्ट आयल्यात पूण जाल्यार देवान आमकां सुरक्षीत राखला आमची भारत देशाची पवित्र सभा सुरक्षीत राखल्या आमच्या भारत देशांत हर एका रितीचे आराधन आतां सुरू जालां मिसाची बलिदानां जायत्या कडेन आमकां मेळ्ळ्यांत तर आमी खंडीत जावन कितले भागी सुम्या थंय एकवटून रावले आमी कितले भागी तर आमची सगळी अर्गां स्तुती देवाक आमी भेटोवया आमचे वैयक्तीक कितें आसा तें देवान आमकां केल्ले उपकार आमी एक घडी भर मतीन हाडया कितें सगळें देवान आमकां बरें केलां आमकां कितलें देवान अवघडांतलें राखलां अणभरांतलें राखलां पिडेशिडांतलें राखलां निराशपणांतलें राखलां सलवण
संवसारांतले आमकां भायर काडला आनी हर एक रितीचे आमचे सेल्फ टॉर्चर कितें आमकां ह्या संवसारांतल्यान मेळ्ळ्या ते सगळे आमचे तावन भायर काडलो. जेजू कितलो मोगाळ जावन आसा. ह्या संवसाराचो ताणें इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारी धाडलो आनी ताका आमच्या खातीर आमची पातकां, आमचे कश्ट, आमचे वळवळे सगळे ताणें घेतले. आनी इसाया प्रवादी आमकां सांगता 53 अध्यायान 5व्या वाक्यांत आमचे सगळे अपराध ताणें ताच्या कुर्सार वावयले. आमची पिडा आशिल्ल्या ताणें कुर्सार वावयली. आमचे खातीर तो गायलो आनी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या म्हूण सांगता. तर आमकां केल्ले उपकार कितले आसात, अगणीत काकुळट कितली आसा देवान आमचे वयर दाखयली. तर आज क्रिस्ती परजो आमी ताका 26 वरांचें निरंतर आराधन करता आसतना हर एक रितीची अर्घ आमी ताका दिवया, ताची स्तुती आमी करया. कित्याक तो देव जिवंत आसल्याचो देव, देव अब्राम असो, देव जाकोब असो, देव आमच्या ह्या सर्व रितीन आमकां राखच्या आनी संरक्षण करच्या भुरग्यांक आमकां समेस्तांक तो राखता आनी सांबाळटा. देखून तो देव अब्राम असो, देव इजाक असो, देव जाकोब असो, तो तुजेव म्हजो आनी तुजो. तर हर एकले आमी एक संतोशान हें गीत गायन आमी करया. तेंत अब्राम असो देव आज म्हजो देव, इजाक असो देव आज म्हजो देव, जाकोब असो देव आज म्हजो देव. देखून जेजू सांगता तो जिवंत आसल्याचो देव. आमी संवसारांत जिवंत आसांव आनी मेल्यारय आमी जिवंत आसतले हांव, कित्याक तो आमचो देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. देखून ह्या एका गिताद्वारी आमी सोम्याक आमी निरंतर स्तुती करया, देवाक अर्गां दिवया. आमची सगळीं काळजां मनां जेजूच्या पांयां तळा भेटोवन दिवन हें निरंतरी गायन ताका आमी करया, ताची स्तुती आमी करया. देव अब्रामासो, देव इजाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संसारासो. देव अब्रामासो, देव इजाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. देव अब्रामासो, देव इजाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संसारासो. देव अब्रामासो, देव इजाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. इस्रायलाक सजवून दिल्लो देव आज आमकां आमच्या भारत देशाक आनी सगळ्या संवसाराक सडवून दिवंक ताची आमी ससाय मागया. ताका आमी वाखान या, तो आमचो धन्याचो देव आनी देवाचो देव, धन्याचो धनी, वर्त देव, तो भयंकर देव, तो पक्षपात करिना, लॉस बिलकुल घेना. आनी असल्या रितीने पुस्तक दाबाय त्या 17व्या वाक्यांत ती उतरां आमी नियाळ करया आनी सगळे आमकां राखून व्हरच्या, सांबाळच्या खातीर ताची स्तुती करया, ताका आमी अर्गां दिवया. सोडवून दिल्ली इस्रायेलाक आमकां दिता पातकी मनशां. सोडवून दिल्ली इस्रायेलाक आमकां दिता पातकी मनशां. स्तुती करुया सर्वेस्परा, वाखणुया धन्य देवा. स्तुती करुया सर्वेश्वरा, वाखणुया धन्य देवा. देव अब्रामासो, देव इजाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संसारासो. देव अब्रामासो, देव इसाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. देवाचे उतर सांगता संवसारांतले हर एक मनशातीक त्या गिरपोजंक सयत खाण जेवण दिवचो देव आमकां तो दिनासतना रावा की, कित्याक त्या गिरपेच्या सरीत मोलादीक आमी देवा मुखार जावन आसा. देखून देवाचे उतर सांगता रसुल्लो देव आमकां पसिना जायत गी, आमकां खंडीत जावन पोसता, आमकां
ह्या संवसाराक घातलेलो देव आमकां राखना जायत गे आमकां खंडीत जावन राखता देखून असल्या संगतीन देवान आमकां राखलेले आमकां ताणें पसरले आमकां ताणें दिसपरतो ग्रास दिल्लो आमच्या मोती खाडया त्या सर्वेस्परान आमकां दिनातले जाल्यार आमचें थंय कितेंच आसतें ना देखून हें पुरो चिंतून हे गरीबर सोम्याक आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती आमी करया रुसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता रुसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखणुया धन्या देवाक स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखणुया धन्या देवा देवा ब्रह्मासो देवी जाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देवा ब्रह्मासो देवी जाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव मुजो आणि तुजो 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 हालेलुया हालेलुया देवान केले उपकार आमी नियाळ केल्यार खंडीत जावन आमच्या दोळ्यांत तावन दुखां देवून वयतीत कित्याक ताणें केले उपकार आमकां कळीत नासतना केले उपकार जायते आसात आमी ते मनांत लेखिना आमी ते मतीक हाडिना आमी संवसारांत आमीन तें सगळें केलां म्हण चिंता पूण देव आमच्या सांगता नातुरलो जाल्यार खंडीत जावन आमी आज ह्या परिस्थितीक ह्या बरेपणांत आसते ना करना देखून देवाचे विशेष हात आमचे वयर आसा हर एकल्या जी कोण आमी क्रिस्ताक वळखत हांव जेजूक वळखत हांव तांच्या जिवितान देवान केल्ली हर एक कामां कितलीं आसात म्हळ्यार खंडीत जावन आमकां कितले उलो आमी दिल्यार कितले आमी अर्गां ताका दिल्यार ती उणीस कित्याक किर्तनाच्या ग्रंथांत देवाचें उतार सांगता आमी ताची स्तुती करणं खंडीत संपूर्ण जावचें ना कित्याक ताणें केल्ले उपकार आठयल्यार ते विपरीत आनी सोडीत मापान ते आसात देखून आमचे सगळे आतां आमी सोम्या थंय एक जावया जी कोण आमचे सांगता एकवटीत आतां आसात जेजू सांगता आसात ह्या सगळ्या वेळार आमी तुमी सगळीं मेळोन देवाक अर्गां दिवया देवाची स्तुती करया आमचे उले जावन दी अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू सर्वेस्परा तुजें नांव वर्तें जावन आसा तूं देवाचो देव आनी दनयाचो धनी सर पदवेदार आनी महिमेवंत देव जावन आसाय म्हणून आमी तुका अर्गां दिता अर्गां आनी ओगलाप तुका सर्वेस्परा तूं अगम उजवाडांत जियेताय तुवें म्हळाय हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो केदींच काळोखान चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड आसतलो कित्याक अंधकाराची आशिल्ल्यो सर शक्ती तुजे थंय ते उजवाडाक येतात आनी उजवाड मनशाक कुळाक तूं फंकयताय ह्या खातीर आमी तुका काळजांत अर्गां दिता सर्वेस्पर देव अशें म्हणालो तुमी म्हजी परजा आनी हांव तुमचो देव तूं म्हजो देव कित्याक तुवें आमकां रचलाय आनी सांबाळलाय आमचो देव आनी आमी तुजी परजा जावन आसा देखून अर्गां आनी सर्वेस्परा तूं अनाथांक आनी विधविंगनीत करून दिताय परक्यांचो मोग करताय आनी एकसुऱ्यांक रावोंक बिडार दिताय आनी सदांच तांचे सांगता जियेताय ह्या खातीर सर्वेस्परा पवित्र म्हूण म्हणटात तूं एकलोच जावन आसाय इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनार तूं बसून आसाय तूं आमकां पवित्र करताय तुवें म्हळाय जसो हांव जावन आसा पवित्र तशें तुवें पवित्र जायचें म्हूण आमकां तुवें उलय दिलाय ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता सर्वेस्परा तूं जावन आसाय रायाचो राय सस्नाचो देव शांतीचो कुंवर अमर आनी अदृश्य निश्कळंक देव जावन आसाय देखून आमी तुका काळजांत अर्गां दिता सोम्या तुवें म्हळाय हांव जावन आसा जिविताचो उंडो कोण म्हाका सेवता तो केदींच मर आसना कोण
म्हजे मांस खाता आनी रगत पियेता ताचे थंय सस्नाचो जीव आसतलो आनी निमाण्या दिसा हांव तुका जिवंत उठयतलोय म्हूण तुवें आमकां सांगलां त्या खातीर हांव जावन आसा पुनर्जिवंतपणाने जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा तो म्हाका सत म्हणटा तो सस्नाक मरसना म्हणली उतरां आमकां तुवें बरोवशीची उतरां दिल्ल्या खातीर सगळे आमची उले सांगता मेळया तुमच्या काळजान मस्त तुमकां अर्गां दिवंक आसा जावंक पुरो पूण हांगा सगळ्यांक एक अवकाश ना पूण खंय आसात तुमी ह्या वेळार तुमचे हात उबारून तुमकां देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर एक घडीभर फ्री प्रेझस ताका दिवया आमी आमच्या तोंडांत कितें उतरां बरीं येतात त्या सोम्याक अर्गां दिवची त्या उतरांनी देवाक आमी अर्गां दिवया हालेलुया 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 Jesus, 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 thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise the Lord, glorify and mighty God, hallelujah, worship Lord Jesus. Thank you God, thank you Jesus. सगळे आमी संतोषाने गीत आमी गावया अर्गां दितलो सोम्याक आमी अर्गां दिवन हें गीत आमी गावया अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो भुरगें त्याच्या बापायच्या हाताक घालून चलोवंक शिकता की तशें देव आमचे हात धरून आमकां ह्या संवसारान चलोवंक शिकयता तर देवाचो हात आमचे सांगता नातुलो जाल्यार आमी केदाळ्यागी परत्या केदाळ्यागी ह्या संवसारांत जावन मायाक जाता करना पूण देव अजुनूय आमचो हात धरून चलयता देखून आमच्या वंट्यार ताणें स्तुती केल्या आमच्या वंट्यांनी ताची स्तुती करून आमकां फावो केला आमची जीभ सदांच ताका अर्घ दिवंक फावो केला देखून ह्या मनांत ह्या बऱ्या काळजान आमी देवाक स्तुती करया देवाक आमी अर्घां दिवया तुझ्या हाताक धरून म्हजे मॅट काडतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुझ्या हाताक धरून म्हजे मॅट काडतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो आक्का कथा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हर एक आमच्या गरजांत आमी देवा मुखार वेता हर एक घडये हर एक दीस आमी मागण्यांत देवा सांगता करसूंक आमी प्रयत्न करता जायते आमकां प्रत्येक जाण आमचे विनवणी आसात जायते आमी मागता देवा कडेन पूण देव आमकां कितें जाय तें मात्र आमकां दिता मागलें सगळें आमकां केदाळाय मेळना पूण थोड्यो संगती आमकां गरजेच्यो खंयच्यो आसा त्यो देव खंडीत जावन आमकां दिता असलें एक बरें मन आमकां आसूंक आमी
हेरांक बरें करूंक आमी हेरां ते एक जावंक आनी प्रत्येक जावन पातकांत आमी पडनातले बरी जेजू कडेन मागया कित्याक पाताक मात्र आमकां देवतान मेकले करता पाताक मात्र आमकां देवतान पयस करता देखून आमी पाताक मात्र आमचे ते घडनातले बरी सौर रितीनी जेजूची देख घेवन जिवंक जाय कृपा आदार ह्या गिताद्वारे आमी मागया आनी हर एका गरजांत देव आमकां पावों दी म्हणून आमी मागया स्तुतेद्वारे हर एक म्हज्या गरजां तुज्या पांयांक पडटलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो हर एक म्हज्या गरजां तुज्या पांयांक पडटलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो फातकी जिणी सांडूंक तुजो आदार मागतलो आनी अर्गां दितलो समियांक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो समियांक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो समियांक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो समियांक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो Hallelujah, Amen, Hallelujah, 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 Amen, Hallelujah, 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 hallelujah. ह्या संवसारांत देवान दिल्लें कत नांव सुटकेचें नांव तें जेजू म्हणलें नांव देवदूताचें कृत्य पुस्तक आमी वाचतना सांगता आमकां सुटका दिवंक देवान दिल्लें कस नांव तें जेजू म्हणलें नांव तें जेजूचें नांव सदांच आमच्या वांटाचेर आसल्यार जेजूचें नांव आमच्या काळजांत कसल्यार जेजूचें नांव सकाळीं आनी सांजेर आमी तें विनवणेंत मागण्यांत आमी काडल्यार आमच्या कुटुंबाक सयत सुटका मेळटा ह्या घडये सगळ्या आमच्या कुटुंबाक सुटका मेळच्या खातीर आमी विशेश तरान देवा कडेन आराधना करया देवाची स्तुती आमी करया देवाक अर्गां दिवया कित्याक तो जावन आसा आमकां हर एका रितीन आमकां सुटका दिवचो देखून जेजू म्हणलें नांव उठतना आनी बसतना आमचें तें आसल्यार खंडीत आमकां तो सुटका दिता जेजू म्हणलें नांव आमच्या दिसाच्या कामाचेर आमी आसल्यार त्या दळाय जेजू म्हणलें नांव काडून जर आमी देवाक अर्गां दिता जाल्यार हर एका रितीची सुटका मेळटा घरांत जेजू म्हणलें नांव काडल्यार खंयचीच कोटी सकत सयत आमच्या घरा भितर येवंक साध्य ना कित्याक जेजू म्हणलें नांव आमची बाउंड्री जावन आसा आनी ताचे भितर कोणाकच येवंक साध्य ना खंयचेच वायट सकत वायटाचे खंयचेच वारें सयत भितर येवंक शकना देखून आमच्या घरांनी सदांच जेजूची स्तुती करूंक आमी करसरेचे हर एक आमी सदांचें मागणें करता आसतना हर एक दीस आमच्या कुटुंबाचो तेर्स करतना देवाक इल्लो वेळ अर्गां दिवन देवाची स्तुती केल्यार खंडीत त्या घरांत जेजू खंडीत जावन वस्ती करता जेजू तांचे सांगता रावता कित्याक देव कोणाय मनशांनी बांदलेल्या रावळेर आनी बिडार करूंक येवना देव आयला मनशाच्या काळजांत बिडार करूंक देखून आमची काळजां उक्ती करया आमची मनां उक्ती करया आमच्या कुडीच्या हर एक विश्व देवाक व्यक्त करया आनी त्याची सकत ताची जाणवाय ताची कृपा आमच्या कुडी भितर देवून येवन देवाची सकत आमी ह्या संवसारांत जावच्या खातीर नितीन आनी सौर बरेपणाचे व्यक्ती आमी जावच्या खातीर देवाची स्तुती करया देवाक अर्गां दिवया कित्याक ताचें नांव आमी काडल्यार जालें सैतान सैत धांवता म्हण सर्वेस्पर देवाचें उतर सांगता जेजूच्या नांवा मुखार खंयचीत कोटी सकत सैत रावयना खंयचीत वायटाच्यो शक्त्यो कितेंत वायट ताच्या जिवितांत येवंक साध्य ना कित्याक जेजू म्हणलें नांव मात्र आमकां ह्या संवसारांत रक्षण दिवच्या खातीर जेजू म्हणलें नांव मात्र आमकां संवसारांत सुटका दिवच्या खातीर देवान दिल्लें तां नांव एकच नांव जेजू म्हणलें नांव देखून त्या जेजूच्या नांवाची स्तुती देवाच्या जेजूच्या नांवाक आमी आराधना करया जेजूच्या नांवाक आमी महिमा दिवया जेजूचें नांव आमी काडया जेजूच्या नांवा खातीर आमी हर एक रितीचे
जिवीत सरूंक आमी प्रयत्न करया. देखून एक ल्हानशें एक बरें गीत आसा, सगळीं संगता मेळून आमी बरें करून गावया. जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटाचेर, जेजू तुजें नांव म्हज्या मेटांचेर. त्या जिवितांत आमी मुखार सरूंक आमच्या मेटांनी जेजू आमच्या संगत आसता आनी कृपा आमकां दिता, आमकां रक्षण दिता. असल्या जेजूच्या नांवा खातीर आमी ताची महिमा वाखनया, ताची आमी स्तुती करया. म्हज्या वंटांचे, जेजू तुजें नांव मेटांचे. जेजू तुजें नांव सकाळी सांजे, जेजू म्हजे थंय जियेता. जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटांचे, जेजू तुजें नांव मेटांचे. जेजू तुजें नांव सकाळी सांजे, जेजू म्हजे थंय जियेता. जेजूचे नांव आमी उठता बसताना, जेजूचे नांव खाता जेवताना, जेजूचे नांव आमी विशेव घेताना, जेजूचे नांव आमच्या संगता काणगेन आमी जियेया. देखून आमकां देवाचें नांव आमी व्हरतें तें, जेजू म्हणलें नांव आमकां देवान दिल्लें तें आमच्या जिवितांत काणगेन आमी मुखार सरया. जेजू तुजें नांव उठता बसताना, जेजू तुजें नांव खाता जेवताना, जेजू तुजें नांव विशेव घेताना, जेजू म्हजे थंय जियेता. जेजू तुजें नांव उठता बसताना, जेजू तुजें नांव खाता जेवताना, जेजू तुजें नांव विशेव घेताना, जेजू म्हजे थंय जियेता. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू सांगत आमचे सांगत आसून आमी कामां केल्यार हर एक काम सक्सेस जाता, खंयचेच अडखळे ताका येना. देखून आमचेच जाणवान आमी मुखारीच्या बदलाक जेजूचें नांव काणून आमी मुखार गेल्यार आमी जैत्यवन जाता. देखून तें नांव आमच्या जिवितांत आसूं दी. हर एक कश्टांत आनी दुखांत आमी जेजूचें नांव काडल्यार ते कश्ट आमचे हळू जातात, नश्ट आमचे तोंड पयस वतात. आनी जेजू आमच्या सुखांती आसा, दुखांती आसा, आनी तो आमच्या सांगत आसून आमकां सदांच तो चलयता. देखून त्या वर्थे नांव जावन आसा, सोम्याचें नांव तें जेजू म्हणलें नांव, वाखाणीचें नांव जावन देवाची महिमा आमी परगट करच्या खातीर त्या जेजूचें नांव आमी वयर घालया, आमी त्याच्या नांवाक आमी महिमा दिवया. तुझे नाव म्हज्या कामांनी, जेजू तुजें नांव म्हज्या कश्टांनी, जेजू तुजें नांव सुखा दुखांनी, जेजू म्हजे थंय जियेता. जेजू तुजें नांव म्हज्या कामांनी, जेजू तुजें नांव म्हज्या कश्टांनी, जेजू तुजें नांव सुखा दुखांनी, जेजू म्हजे थंय जियेता. हालेलुया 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 हालेलुया. एक घडीभर आमी आमचे दोळे धांपया. देवाचें उतर सांगता, जोंस एवांजेल 14 अध्याय 20 आनी 6 वाक्यां. बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो आनी तो तुमचे सवय सदां काल आसतलो. आनी जें कितें संवसारांत आसतना हांवें तुमकां शिकयलां तें सगळें तुमच्या उडासा काडटलो. तर ही उतरां मतीन धरून मुखार आमी समर्पणाक वेतांव.
मुखार आमी बक्षानाचे रीत आमी आदारूंक वेता आनी सगळे रितीचे आदार आमी मागोंक येता आसतना जर पवित्र आत्मा आमचे थंय नातल्यार आमची पातकां ओळखूंक आमकां सकत मेळना. आमची पातकां कितें हायट जाल्ली आसात, लिपोवन दवरलीं आसात, ती उक्त्यान आमी उसारूंक जायना. देखून आमी पवित्र आत्म्याची मजत मागया. जर आमकां संपूर्ण समर्पण करून दिवंक जाय जाल्यार पवित्र आत्म्याची मजत नासतना कितेंय समर्पण करून दिवंकय जायना. कित्याक आमचेच भितर आमचें म्हणलें प्रायड आसता, आमचेंच म्हणलें हांव म्हणलें एक उतर आसता, त्या मनशांक समर्पण करून दिवंक मस्त कश्ट जातात. देखून त्या पवित्र आत्म्याची मजत मागल्यार तो आमकां कुमक करता आनी तो आमकां समर्पण करून दिवंक आदार दिता. तो आमकां बक्षांनी मागोवंक आदार दिता. तो आमकां हेरांक बक्षूंक करपा दिता. ह्यो सगळ्यो संगती आमचे थंय जाय जाल्यार पवित्र आत्म्याची मजत जायचे. देखून एक घडी बोर मगच्या भाव आनी भयणी, आमी त्या पवित्र आत्म्याची मजत ह्या वेळार मागया. सगळ्या संवसाराचेर ताची मजत मागया. ह्या सगळ्या वायटाचेर ताची मजत मागया. तो जावन आसा भस्मसो उजो म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक. पवित्र आत्मो उज्याच्या जिबांनी देवून आयलो आपोस्तलांचेर आनी मरियमाचेर. तोच पवित्र आत्मा ह्या सगळ्या संवसारांत आसलेल्या सगळ्या राजकारणी फुडाऱ्यांचेर देवूंक, अधिकाऱ्यांचेर देवून येवंक, सगळ्या मिलिटरी आनी पोलीस फौजींचेर देवून येवंक आनी सगळ्या आमच्या पवित्र सभेचेर देवून, हर एक आमच्या मणियारांचेर देवून येवंक, आमच्या कुटुंबाचेर एका सांदेचेर देवून येवन आमी सगळे एक परिपूर्ण रितीन समर्पण करून दिवन परिपूर्ण बक्षाने मागूंक, परिपूर्ण बक्षाने दिवंक जासली कृपा आदार ह्या वेळार पवित्र आत्म्या कडेन मागया. आनी मुखले सगळे हे आराधन मुखार वचोंक त्या पवित्र आत्म्याची मजत आमकां ना जाल्यार आमी निर्फळ जाता. ह्या संवसारांत कश्ट अनवर आयल्यार पवित्र आत्म्याची मजत ना जाल्यार कितेंच करूंक जायना. देखून ह्या पवित्र आत्म्याची मजत मागया. एक गरीबोर तुमचे दोळे दांपा, दोन्ही हात तुमचे उक्ते दवरा आनी ह्या वेळार विशेष तरेन पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया आनी ताची येवकार आमी ताका करया. आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरांत, आमच्या सगळ्या पवित्र सभेचेर आमी ह्या वेळार विशेष तरेन हर एक आमचें समर्पण करच्या खातीर ताची मजत आमी मागया. आमी बक्षाने दिवच्या खातीर, बक्षाने झुडच्या खातीर आमी ताची मजत मागया आनी तत्व पवित्र आत्मा आमकां मुखार चलोवन व्हरोन दी म्हणून आमी मागया. तुझी विद्युचे उदार ससनाक वाळची जर, ससनाक वालची जर, बुजवंदार आनी बुद्धिनार, बुजवंदार आनी बुद्धिनार, सगळेंच तूं चलय, सगळेंच तूं चलय. तुझी विद्युचे उदार ससनाक वालची जर, बुजवंदार आनी बुद्धिनार, सगळेंच तूं चलय. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदे, तुझे सक्तीन आमकां बर, राव तूं आमचे सव, राव तूं आमचे सवे. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदे, तुझे सक्तीन आमकां बर, राव तूं आमचे सवे. तुझी विद्युचे उदार ससनाक वालची जर, बुजवंदार आनी बुद्धिनार, सगळेंच तूं चलय. तुझी विद्युचे उदार ससनाक वालची जर, बुजवंदार आनी बुद्धिनार,
आमी सांगाता मेळोन देवाक अर्गां स्तुती पाठयली. आतां आमी आमकांच ताका समर्पण दिवया. ह्या समर्पणाक तयाराय जावन काळजान तावन तुका म्हणलें खंतार आमी गावया. तुका अर्गां दिता जिवीत म्हजें तुकाच भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता जेजू, आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता जेजू, आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वस म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वस म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता जेजू, आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता सत्या, आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता. हालेलुया, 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 आमेन, हालेलुया, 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 आमेन, हालेलुया. मोगाळा बापा, तूं म्हणटाय म्हज्या धुवे, म्हज्या पुताक तूं म्हाका जाय.
हांव तुजो मोग करतां. म्हज्या थळातार हांवें तुका कांतयलां. पूण पूण हांवें कितें केलां? हांवें कितें केलां? सर्गींच्या बापा, हांव तुका सोडून पयस धांवलां. म्हजें बरेंपण तूं अपेक्षिताय, पूण हांव तुजे तावन पयस सरलां. म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजो आत्म, म्हजी कूड आनी म्हजें सर्वस्व हांवें तुका समर्पण दिवंक ना. म्हजे कडेनच हांवें दवरलां. म्हजीं चिंतनां, म्हजीं भोगणां, अपेक्षा आनी अभिलाशा सर म्हाका वायटाच्या वाटेन व्हरून व्हरनासात. म्हज्या स्वार्था वरवीं हांव म्हज्या रचणाराक विसरल्यां. म्हजी जिणी तुज्या हातांत हांवें दिवंक ना. ह्या वरवीं म्हज्या कुटुंबांत समाधान ना. घरांत वांटे फांटे जाल्यात. जण एकलो ताचे वाटेन चलतात. तुका हांव संपूर्ण विसरून गेल्यां. म्हजीच वाट हांवें धरल्या. पूण आज जेजू, म्हाकाच हांव तुका समर्पण दितां. म्हाका आसा तशेंच तुका ओपून दितां. जेम्स चॅप्टर 4 वर्सेस 8 to 10. जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 ओळ 8 to 10. देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. तुमी पातयानो तुमचे हात धुया. तुमी दोड्या मनाच्यानो तुमचे अंतस्करण नितळ करा. खंत करा, दुखेस्त जाया आनी रडा. तुमचो हुस्को दुखांत आनी तुमची कुशालाय खंतीन बदलो. सोम्या समोर तुमकांच खालती करा आनी तो तुमकां वंस उबारतलो. सोम्या, म्हजी फाटली जिणी तुका समर्पितां. म्हज्या फाटल्या जिणयेंत हांवें मस्त पाप आदारलां. तुका सांडून माट मंत्रां केल्यांत, व्यभिचार केला, पवित्र सभे विरोध केल्यां, धार्मीक भाव भयणींक गाळी येतल्यात, दुस्मानांक सिराप घाला आनी जायत्यांक दुखयलां. कुटुंबांत भाव भयणी कडेन आस्ती खातीर झगडें केलां. घम्मातां आनी कुशालायेंत वेळ बिबाडला. पोटभर खावचें आनी घम्मातां मारून जेवचेंच जिवीत म्हूण चिंतलां. हांवें दुखयल्ल्या लागीं बक्षाणें मागोवंक ना आनी म्हाका दुखयल्ल्यांक बक्षूंक ना. तुका विसरून अन्य देवांची पुजा केल्या. आस्त बदीक काम आनी संवसारी वस्तूच सर्वस्व म्हूण चिंतलां. जायत्या वायट सवयांक हांव बली जाल्यां. अनिश्कळपण, बेबदेपण, मादक द्रव्यां, ब्रावन शुगर, LSD असल्यो वस्तू म्हज्या जिवितांत सदांच्यो जाल्यात. TV, ऑडियो, व्हिडिओ, चॅटिंग, WhatsApp, Facebook, Twitter म्हणून म्हजी जिणीच एक मास मिडिया जावन गेल्या. तुका सर्व पदवेदाराक, जाणार्याक, सांबाळणाराक आनी एक मात्र देवाक म्हज्या जिणयेंत हांवें स्थानच दिवंक ना. कांय थोडें दिलां तर तेंय आख्रेचें. त्या खातीर म्हजी फाटली पातकी जिणी म्हज्या जिवितांतली सर्व कूड घडितां. म्हाका दुखयल्ल्यांक आनी हांवें दुखयल्ल्या सर्वांक तुका समर्पितां. सर्व म्हज्या वायट सवयांक, राग, मोसोर, द्वेश, हगें, फारीकपण, आबलेस आनी हांकार हें सर्व भरून गेल्ल्या म्हज्या पाडसालेक तुज्या पवित्र पांयां तळा भेटोवन दितां. म्हजेर बिरमोतीचो जा. जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 ओळ 10 आमी वाचतां. सोम्या समोर तुमकांच कालती करा आनी तो तुमकां उंच उबारतलो. सोम्या, तुजे मुखार हांव खाली करतां आनी सगळोच तुका समर्पितां. आतां आमी कंतार गावया. सर्वस्व हांव दितां. सर्व सांगीता
सर्व सांगीता सगळंच म्हाका सोडून दारां समर्पिता सर्व सांगीता सर्व सांगीता सगळंच म्हाका सोडून दारां समर्पिता 1 Peter chapter 5 verses 6 to 8. San Pedroनो एशिया मायनर क्रिस्तावांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 वोळ 7 8 आमी वाचतां. देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा, अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. जागी जाया, जागृत रावा. तुमचो वैरी देंवसार गरोज घालतेल्या सिंवा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता. देवाक आमचो हुस्को आसा. मोगाळा जेजू, सगळी म्हजी आतांची जिणी, म्हज्या कामाची अभद्रता, म्हजी बिगडाल्ली अर्थीक परिगत, म्हजी पिडा, म्हजी खंत बेजाराय, म्हजे समस्ये तुका ओपून दितां. कोविड-19 म्हणल्यार दोळ्यांक दिसनातल्या अदृश्य व्हायरसान सगळो संवसार आपल्या मुठी भितर धरला. जायत्या लोकांन आपलें काम होगडायलां. नवीं कामां मेळनात. इगर्जो इस्कालां बंद पडल्यांत. भुरग्यांचो युवजनांचो फुडार घुसपड गोंदोळांत शिरकाला. ह्या पिडेच्या भियान जायतो लोक कंगाल जाला. सबार जाणांनी आपलो जीव होगडायला. कितें खावचें, कितें पिवचें म्हणली खंत सदांची जाल्या. हांवें सोम्या वय हांवें जायतीं स्वप्नां देखल्लीं. बरें व्हडलें 5 या 10 मळयांचें घर बांदी जाय. म्हज्या पुताचें, म्हज्या धुवेचें काजार गद्दळायन करी जाय. म्हज्या भुरग्यांक उंचल्या मट्टाचें शिकाप दी जाय. म्हजें बिझनेस भोव उंचायेक उबारी जाय. आस्त बदीक मोलाक घे जाय. नवें फेरारी कार घे जाय. म्हाका हें जाय तें जाय. म्हज्या आशेक मीत नातली. पूण आतां कितेंच ना जालां. कुमोक विसारन कोणाय लागीं वेचे परी ना. गेल्यार आमकांच धर्न ग्रासितात. सैतानान आमच्या काळजांनी कोरोना विशीं भें भरलां. ह्या वेळी सोमी आमकां धैर्य दिवन सांगता, जागी जाया, जागृत रावा. तुमचो वैरी देंवसार गरोज घालतेल्या सिंवा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता. असली म्हजी ही भिरांत, निराशा, पिडासिडा, खंत बेजाराय आनी दगदोणी तुज्या बळवंत हातांत हांव समर्पण दितां. कांतार सर्वस्व हांव दितां. सर्व सांगीता सर्व सांगीता सगळंच म्हाका सोडून दारां समर्पिता सर्व सांगीता सर्व सांगीता सगळंच म्हाका सोडून दारां हांव समर्पिता. सांग पावलोन गालातकारांक बरयल्लें पत्र
अध्याय 2 वळ 20. गॅलेशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 20. क्रिस्त सवें म्हाका कुरसायला. हांव आतां जियेतां तो हांव न्हय, बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. रक्ता मासान हांव जियेतां तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच भेटवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेतां. सोम्या, म्हजे खातीर तूं कुर्सार कश्टालोय. तुवें तुकाच म्हजे खातीर खाली केलोय. तुज्या रक्ताचो निमाणो थेंबो पर्यंत म्हजे खातीर वारयलोय. आतां हांव म्हाकाच तुका समर्पण दितां. म्हजी मुखली जिणी तुज्या भद्र हातांनी हांव समर्पितां. मातेव अध्याय 6 वळ 25. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25. जेजू म्हणटा, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगुरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को तुमकां नाका. पळया तीं अंतरळाचीं सुकणीं, तीं वंपिनांत, तीं लुंबिनांत, या तुप्यांनी पुंजायनांत. जाल्यार आमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. आमकां खंयच्या वस्तूंची गरज आसा म्हणलें आमचो सर्गीचो बाप जाणा. सोम्या, जेजू फाल्यां कितें घडटा तें हांव नेणां. शेतांतल्या फुलांक तुवें सालमांव रायाच्या की वर्त्या तरान सोबयलाय. फाल्यांची खंत करिनाका म्हूण तूं म्हाका सांगताय. म्हज्या मुखल्या जिणयेची कसलीच खंत करिनासतना हांव म्हजें जिवीत, म्हजें मिसांव, म्हजें काम, म्हजो फुडार, म्हजें कुटाम आनी सर्व म्हज्यो गरजो, म्हजें म्हणलें सर्वस्व तुका समर्पण दितां. मातेव अध्याय 6 वळ 33. मॅथ्यू 6:33. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. सोम्या, तुजें राज येवं, तुजी खुशी जावं. सोम्या, तुजें राज येवं, तुजी खुशी जावं. सोम्या, तुजें राज येवं, तुजी खुशी जावं. जेजू, म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या मनांत राव आनी म्हज्या आत्म्यांत बिडार कर. लॉर्ड जीसस क्रायस्ट, come into my heart, come into my mind and come into my soul. Thank you Jesus, praise you Jesus, thank you Jesus, amen. आतां आमचे उले सोम्या समोर आमी दवरया. तुमची जबाब सर्वस्व हांव दितां. सर्वस्व हांव दितां. सोम्या, तुज्या पवित्र साक्रामेंता मुखार हांव हजार जाल्यां. म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजी कूड आनी म्हजें सर्वस्व तुका हांव समर्पण दितां. तुमची जबाब सर्वस्व हांव दितां. मोगाळा जेजू, म्हजें कुटाम म्हळ्यार म्हजी आवय बापूय, म्हजो पती पतीण, म्हजीं भुरगीं बाळां, भाऊ भयणी, सैरीं दैरीं, हांकां सर्वांक तुज्या पवित्र पांयां तळा समर्पण दितां. तुमची जबाब सर्वस्व हांव दितां. दयाळा बापा, ह्या कोविड-19 पिडे वरवीं आमच्या पवित्र सभेक जायती आत्मीक लुकसाण जाल्या. जायत्या लोकांक मिसां, कुमसारां, कुमगार, आराधन आनी साक्रामेंताचें बेसांव मेळटागी ना म्हणल्या आपदायरांत आमी आसाव. आमची आत्मीक जिणी खंयसर वचोन पावता म्हणलें भें आमकां दोसता. ही आत्मीक वाडावळीच्या अभावाचीं भोगणां तुका आमी समर्पण दितां. तुमची जबाब मोगाळा जेजू, तुजे मुखार समर्पितां सर म्हजे कश्ट संकश्ट, दूख, मतीची विराराय, म्हजी सलवणी, निराशा, नकारात्मक भोगणां, कोडू चिंतनां, विखाळ घडितां, म्हजो राग, मोसोर, हगें, द्वेश, स्वार्थ, हांकार, गर्व,
आबलेस आनी मीठ मिरवाल्ली म्हजी आशा तुमची जबाब मोगाळा बापा ह्या संवसारार ह्या वेळार राजकर नासच्या मारेकार कोविड-19 ह्या पिडेक तुका समर्पण दिता हांव. ह्या पिडे वरवीं सरिल्ल्या सर्व भावार्थी आत्म्यांक ह्या पिडेन कश्टोवच्या सर्व पिडेस्तांक तांची जतन घेतेल्यांक प्रत्येक जावं डाक्टरांक नर्सांक वैद्यकीय सिबंदेक स्वयंसेवकांक पुलिसांक पौर कार्मिकांक पिडेक वखद सोदून काडूंक वावुरतेल्या वैज्ञानीक सिबंदेक आनी तांच्या सर्वांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या पवित्र हातीं भेटयता. तुमची जबाब मोगाळा जेजू ह्या पिडे वरवीं आमी दुबावान भिरांतीन आनी आकांतांत भरल्या. आमच्या कुटुंबांनी कामाची अभद्रता खाण जेवण मेळटागी ना म्हणली कवजेनी आमच्या भुरग्यांचें शिकाप फुडार कितें जातागी म्हणल्यार घुस्पट गोंदळांत आमी आसा. वो सर्व आमचो गोंदळ तुज्या पांयां तळा आमी समर्पिता. तुमची जबाब मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पाताक आमकां जेजू तावन पयस व्हरता आनी बोक्साणें आमकां जेजूच्या लागीं हाडटा. ह्या घडये आमी आमची पातकांची वळख आमी करया आनी पातकां खातीर बोक्साणें आमी मागया. ह्या घडये आमी आपया जेजूक आमच्या जिविताक खंतर आमी म्हणया जेजू आपयता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपांता.
कष्टांत सापडताना नष्टानी अडसताना कष्टांत सापडताना नष्टानी अडसताना निराश नाका दैरान आपोय तो तुका उकलोन धरता निराश नाका दैरान आपोय तो तुका उकलोन धरता जेजू आपयता जेजू